जम्मू काश्मीरांतल्या पहलगाम हांगा जाल्ल्या आतंकवादी हल्ल्याचो निशेध करीत बिरेस्तारा राती दिवचले कॅन्डल रॅली काडली. हल्लो करपी आतंकवाद्यांक हाचें निश्चित प्रायश्चित भोगचें पडटलें असो विश्वास राज्यसभेचे खासदार सदानंद शेट तानावडे हांणी उक्तायलो. दिवचल आनी मये भाजप युवा मोर्चा वतीन काडिल्ले हे कॅन्डल रॅलीत आमदार दोतोर चंद्रकांत शेटये आनी प्रेमेंद शेट हांचे सयत शेंकड्यांनी भाजप कार्यकर्ते वांटेकार जाल्ले. छत्रपती शिवाजी महाराज सरकारा कडल्यान सुरू जाल्ले हे रॅलीची बस स्टँडाचेर सांगता जाली. आतंकवादी हल्ल्यात बळी पडिल्ल्या निष्पाप जिवांक शांती मेळूं अशी प्रार्थना ह्या वेळार केली. ज्या तरेन 2 दिसां पयलीं जम्मू काश्मीर हांगासर पेहलगाम हांगासर जो अतिरेक्यांनी हल्लो केलो आनी निष्पाप 28 जाणांचे तेंच्यांनी हत्या केली, तेचो निशेध करपाक आज आमी हांगासर कॅन्डल मार्च केल्ली आसा. आमी तेंच्या आत्म्याक शांती लाभची आनी ज्या तरेन भेडवृत्तीन तेंच्यांनी जी हत्या केली, म्हणजे निष्पाप अशे लोक, कांय जाणांची लग्न जावन कोण तरी 4-8 दीस जाले, कांय जाणांच्या बायलां समोर तांकां मारले गेले आनी हे मारता आसतना तांकां तेंची जात विचारली आनी तांकां तेंच्या समोर मारले आनी त्यामुळे त्या गोश्टीचो एक निशेध आमी सगळे करतात. देशभर अशा पद्दतीचो कॅन्डल मार्च देशभरा भितर आसा. अजुनूय देशा भितर सगळे कडेन शोक प्रकट करतात. खंयच्याच हाच्या भितर प्रत्येक श्रेणी भितर अशा पद्दतीचे कार्यक्रम पॉलिटिकल पार्टी आसतल्यो, वेगवेगळे एनजीओ आसतले, हांच्यांनी करप केल्लें आसा, जेणे करून सबंद देश आमी एक आसात. आज ऑल पार्टी मिटींग जी आसा, वेगवेगळ्या राजकीय पार्टी बरोबर मिटींग आज आमच्या होम मिनिस्टरान केली आनी ज्या वेळाचेर हो इन्सिडंट घडलो त्या वेळाचेर इमिजिएटली आमच्या देशाचे होम मिनिस्टर अमितभाई शहाजी हे जम्मू काश्मीर गेले. आमचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी हे फॉरन देशाक आसले, ते इमिजिएटली ह्या देशा भितर आयले आनी तांच्यांनी एअरपोर्टाचेरूच मिटींग केली. काल तांच्यांनी कॅबिनेट कोर कमिटी जी आसा तांची मिटींग केली, वेगवेगळे डिफेन्स, होम आनी आमचे फॉरन अफेर्स मिनिस्टर्स, आनी तांच्यांनी वेगवेगळे हाच्या भितरले मार्ग काडप हे केल्लें आसा. आनी आमकां ह्या भारत देशांतल्या देशवासियांक पूर्ण विश्वास आसा, ज्या तरेन हे दहशतवादी जांकां पूर्णपणे सपोर्ट पाकिस्तान करता आनी त्यामुळे तांचो निशेध आमी करतात आनी देशवासियांक पूर्ण विश्वास आसा. ज्या तरेन हाच्या पयलीं तांच्यांनी ज्या ज्यो गोश्टी केल्या, एक वेळ आसतालो की आमच्या एका सैनिकाक मारले आमी वगीर रावताले, पण 2014 नंतर नरेंद्र मोदीच्या नेतृत्वाचेर, होम मिनिस्टर अमितभाई शहाच्या नेतृत्वाचेर एक जर सैनीक मारलो आसत जाल्यार तेंचे 1000 सैनीक मारपाची क्षमता आज भारत देशाच्या सैनिका भितर आसा. आनी आमकां पूर्ण विश्वास आसा, ज्या 28 लोकांक अतिरेक्यांनी मारले ते मारलेले जे आसा तेची पूर्णपणे जे प्रायश्चित आनी तेचो हे जो आसा तो डेफिनेटली आमचे सैनीक ताचो बदलो घेतले हो विश्वास आमकां सगळ्यांक आसा. आनी त्यामुळे आमी परत एकदां आमी पाकिस्तानचो निशेध करतात आनी ज्या अतिरेक्यांनी हें कृत्य केल्लें आसा तांकां सोदून काडपाक लागून आमचे पूर्णपणे सगळे सैनीक हे फाटल्यान आसात आनी पूर्ण विश्वास आसा. तुकाराम सावंता सयत ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही.